मोदींनी घेतलो तिसरे फावट प्रधानमंत्री पदाचो सोपूत. सुवाळ्याक शेजार राष्ट्रांचे फुडारी धरून 8000 गेस्ट. आदली मेजर कॅबिनेट टीम 3.0 विकसीत भारताचो संकल्प. मोदी 3.0 कॅबिनेट. एमपी हरियाणाचे आदले मुख्यमंत्री मंत्रिमंडळात, वांगड्यांक 12 मंत्रीपदां. सोपूतविधी पयली संभाव्य मंत्र्यांक 5 वर्सांचो रोडमॅप. वेव्हारा विशीं मोदी मंत्र. सेगीत 6 फावट उत्तर गोंयच्या लोकांनी खासदार केल्ल्या भावूक मोदीच्या तिसऱ्या मंत्रिमंडळातय परत मंत्रीपद. दिल्ली जबाबदारी बरे तरेन सांबाळपाचो भाऊचो संकल्प. रेड अलर्ट. गोंयांत 24 वर्सांत 2.54 इंच पावस. फुडले 2 दीस ऑरेंज अलर्ट. पालसणां, राखणे वण्टी, झाडां आडवी. दर्यादेगेर बुडटल्या दोगांक केले साल्वार. मोबायलार भौसाक अलर्ट. सांतिनेज पोन्नो वोर्ड आनी देवूळ स्मार्ट कार्डाच्या धडेर सिवेज चेंबराच्या फोंडाक ना वाली. आडेकडेची पाळां कापिल्ल्यान व्हड निराधार. रेजिडेन्शियल इमारतींकूय धोको. पर्वरेच्या एकल्याक शेअर मार्केटात ट्रेडिंगाच्या नावान 2.71 लाखांची तोपी. पर्वरी पुलिसांचो अजीम सिंग, मनाली शाह आड एफआयआर. जोस्का ॲपाचेर ट्रेडिंगाच्या नावान उखल्ले पयशे. आनी गोंय कोकण कारवार मार्केटांतल्यान मागणी देंवली. बेळगांव होलसेल मार्केटात भाज्यांचे दर पडले. कांदो क्विंटलाक 300, टोमाट ट्रे फाटल्यान 200 रुपया मायज.